गोयची अस्मिताय गोयचें दायज चिखले गांवांत आसा जायतें लोकांक खबर आसा विचार पळोवया चिकाली बायो क्रुसेडर आनी ऑर्गनायज केला सी जे वार्के हेरिटेज रोलिंग ट्रॉफी कोणाक मेळटली हे फावट पयलेच फावट पारपणी हे कॉम्पिटिशन जातले आनी ताचो विनर आसा ताका ही ट्रॉफी आनी 5,000 प्रायज मेळटलो बरें आसा मरे इतल्यान न्हू कॉन्सोलेशन प्रायज आसतले 5 आनी जितले पळय भाग घेताय 50% डिस्काउंट कुपन मेळटले निर्वादा कंपनी कडच्यान रावता आनी कित्याक चल आतां बेगीन बेगीन sfxchikali.org ही आमची वेबसायट तेजेर सगळी अपलोड केल्ली आसा हिंगा तुका मेळटलें पारकोणी सगळीं आन्सर कर 5 राउंड आसात फकत एक राउंडाचेर सेपरेट गुगल फॉर्म सबमीट करपाक जाय आनी तें सबमीट करता आसतना पयलें दुसरें तिसरें चवथें आनी 5वें सबमीट करपाक सेम क्रिडेन्शियल्स म्हणजे तुजें नांव तुजी ईमेल आय डी तुजो फोन नंबर हे 5 कडेन सेम दवरचे आनी सबमीट मागीर आमकां येतले पारकोणी आन्सर करा गोंयचें दायज राखून दवरा खंयसरूय आसूं तूं संवसाराच्या खंयच्याय कोनशाक तुवें भाग घेवपाक जाता 5,000 इनाम तुवें जिखपाक जाता तशेंच रोलिंग ट्रॉफी प्रेजेंटेशन बाय चिकाली बायो क्रुसेडर्स